कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. नहीं नहीं नहीं, 20 रुपए क्यों? छोटा bottle half litre, half litre छोटा बॉटल 20 रुपए किसके लिए? रीजन बोलो. मैडम जी, आइस से ठंडा करते हैं हम. कभी बिजनेस हुआ तो 10 में भी बेच देते हैं, 8 में क्यों? भी बेच देते हैं. किसने बोला है? एमआरपी से बेचने के लिए बोला है ना? एमआरपी से ही बेचते हैं हम लोग. क्या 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 हुआ? अभी सरपंच को बुलाऊं? नहीं मैडम जी. नहीं, आगे जवाब क्यों देते हो? मैडम जी. 20 रुपए बोतल बेचने के लिए किसने, पंचायत ने बोला है? अरे पंचायत मैडम जी, ने 10 बोला? में बेचते हैं. तो 20 रुपए क्यों बोला? 20 रुपए क्यों बोला? ये 20 में बोला. हाफ लीटर बोतल 20 रुपए क्यों बोला? आपने 1 लीटर बोला था ना मैडम. मैंने हाफ लीटर छोटा बोतल बोला था. ये तो 20 में ही पहुँचने के लिए बोला ना. छोटा बोतल हाफ लीटर 20 में क्यों बोला आपने? मैं 1 लीटर सुना होगा मैडम जी. तो आपकी वो बेटी ने क्यों उल्टा जवाब क्यों दिया? बेटी नहीं मैडम. बिजनेस बिजनेस कर रहे हो, डबल चार्ज लगाते हो लोगों को. डबल नहीं लगा. डबल चार्जेस लगाते हो लोगों को. आमी आसा सध्या कांदोलीम बिचाचेर आनी हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमी एक उदकाची बॉटल पर्चेस केली. ती जी जेची एम आर पी आसा 1 लिटर उदकाची बॉटल 20 रुपया, पण जेन्ना आमी हांगासर वेंडर्सांक विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ही जी उदकाची बॉटल आसा ती खंय तरी 35 रुपया तर 50 रुपया तेची दर आसा म्हणून, आनी जी हाफ लिटर बॉटल उदकाची आसा ती खंय तरी एम आर पी 10 रुपया तर तेचेर ते 20 रुपया चार्जीस ट्युरिस्टां कडल्यान करता. खंय तरी हांगासर जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज जे आसा तेंच्यांनी हांगासर लक्ष घालपाची गरज आसा. जेन्ना ट्युरिस्टां कडल्यान अशें लोकल बॉटल जी उदकाची आसा तेचेर अशी पयशांची एक्स्ट्रा चार्जीस तेंचे कडल्यान घेतले वयता, खंय तरी ट्युरिस्टांक हेचेर लुटमार करपाचो सारको हांगासर सद्या परिस्थिती सद्या चालू आसा. हांगासरले जे कन्सर्न पंचायत बॉडी जी आसा तेंच्यांनी हांगासर येवन इन्स्पेक्ट करपाची गरज आसा. तर हांगासर जे वेंडर्स आसात जे लोकल उदकाच्या बॉटलीचेर जे जास्त म्हणजे एक्स्ट्रा चार्जीस जे घेतात तेचेर खंय तरी हांगासर बंदखण हाडपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर सिया असोटीकर, कांदोलीमच्यान.